आणि ह्यो गाडयो दिसांक जायनात म्हणून ह्यो झाडां जी आसात पळय ती सगळी कट करिनात, क्लीन करिनात. ह्या जो मेरेन क्लीन जायना तो मेरेन ह्या लोकांक कळचा ना की बाबा हो स्क्रॅप यार्ड जाल्लो आसा म्हणून. हेतून फायदो कोणाक आसा? हो क्लीन काय दिसता, ह्यो गाडयोचो कचरो हाडून हांगा दवरला. ह्या हेतून येणाऱ्या पावसान पाणी बिणी साचून रोगराई वाडची ना. आरोग्य सेंटर सायडीनच आसा आणि हयसर हो सगळो स्क्रॅप यार्ड केल्लो आसा. आणि ह्यो गाडयो दिसांक जायनात म्हणून ह्यो झाडां जी आसात पळय ही सगळी कट करिनात, क्लीन करिनात. अदरवायज जो हेल्थ सेंटर जो परिसर आसता वो क्लीन आसता. तुवें जर आमी गेलो जाल्यार क्लीन आसा. हो इतलोच पोर्शन इतकी झाडां वाडोवन कित्याक दवरला हेंच्यांनी? म्हाका दिसता हेतूनय आमचो हेल्थ ऑफिसरूय इनवॉल्व आसूं शकता. ह्या जो मेरेन क्लीन जायना तो मेरेन ह्या लोकांक कळचा ना की बाबा हो स्क्रॅप यार्ड जाल्लो आसा म्हणून. हेतून फायदो कोणाक आसा? बिल्डिंगेनच न्हय सर, सबंद परिसर हो तेणे विजीट करचो. आणि हे कितें स्क्रॅप यार्ड ह्यो कितकीशीच आतां वर्सां जाली आसतली. हेची उलगडो आमी गेल्या वर्सा केल्लो पूण ताचेर आजून कारवाई जावंक ना. पूण ह्या माध्यमांतल्यान म्हाका परतून सांगूशें दिसता हेल्थ मिनिस्टरान जे सरप्रायज व्हिजीट तूं सुरू केलाय ती सरप्रायज व्हिजीट पेडण्यानूय जावची. खास करून पूर्वा जे कासारवण्या प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा थंय जावची आणि सबंद परिसराचो निरीक्षण करचें. आणि जो कोण ह्या भानगडीन मेळो आसात आनी इनवॉल्व आसात ताका डायरेक्टूच सस्पेंड करचो तेणें, अशी मागणी आसा. आणि ज्यो मागण्यो आसात हे हेल्थ सेंटर अपग्रेड जावपाक जाय ते तेणी हातीन घेवचे आनी बेगींतल्या बेगीन लोकांक आरोग्य विशयी जी सुविधा आसा जी इतकी वर्सां वंचीत आसा तेणी सुरू करची. दुसरी गजाल म्हाका सांगूशें दिसता की आमदाराकूय हे पडलेलें ना. ह्या गजालेन आमदाराकूय हप्तो पावता काय कितें होय आतां प्रश्न उद्भवता. कारण ही गजाली जो आमदार आसता खंयच्या मतदारसंघाचो ताका हर एक गजालीच्यो खबर आसपाक जाय. बाबा हांगा कितें जाता, कितें इल्लेगॅलिटी जातात, कसल्यो समस्या लोकांक भेडसावतात तेच जर आमदाराक खबर ना जाल्यार तो कसलो आमदार? तेणी कित्याक रावपाचें आमदार म्हणून? तुमकां अशें दिसता की हो राखीव मतदारसंघाक जे फॅसिलिटी मेळूंक जाय, जे सोयी सुविधा सरकार कडल्यान मेळूंक जाय ते सगळे मेळटात आणि लोक समाधानी आसात अशें तुमकां दिसता? जर सुख सुविधा सगळे मेळत आसता जाल्यार ही परिस्थिती आमकां दिसची नासली न्हय. ह्या परिस्थिती वयल्यान आमी नियाळ घेवंक शकता की बाबा कसल्या पद्दतीचे आरोग्य विशयी सुख सुविधा आमकां हांगा मेळटात. कांयच मेळना. ऑफिसर हांगा बोलपाक तयार ना, उलोवपाक म्हायती दिवपाक तयार ना. स्टाफ थोडे सांगतात की बाबा हातींगा थंय वचूं नाका. बिल्डिंगेन भोंवपाक खंयच्या कायद्यान बंधनकारक आसा? आणि हांकां खूब फावटी अशें सांगलें आणि हे गोश्टी आमी तांकां दोळ्या फुडार हाडून दिल्ले की बाबा हे आयज करतले आनी फाल्यां करतले म्हणून आमकां तेंची एक आशा आसली. कित्याक ते उलयतले ते हिसपत. जाल्यार जी ही हॉस्पिटलाची जी कितें परिस्थिती आहा ती खालवत गेल्ली आहा. त्या हॉस्पिटलांत अशें जावपाक जाय आसलें की इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आहा, हांगा लोक वस्ती आतां वाडलेली आहा, आदल्या सारकी कांय उरोंक ना. तेका लागून हांगा जे सुविधा जावपाक जाय, मेळपाक जाय ते आमकां मेळनात. हे कमी जायत गेल्ले आहात. कारण हॉस्पिटल हे प्राथमीक हांगा एकूच आहा. कितेंय जर प्रॉब्लेम जालो, कितेंय इश्यू जाले, तुमकां आतां हालींच्या हालीं खबर आहा की हांगा जे आमचे एअरपोर्टार कितलेशे लोक कामाक वयतात, कितलेशे लोक पडटात हांगा, कितलेशे हे गवे रेडे सकयल येवन गवे रेड्याक सुद्दां आजून पडलेले आसात. आणि अशे अपघात खूब जाल्लेले आहात. आणि त्या लोकांक खंय हाडटात? पयलीं ह्या हॉस्पिटलांत हाडटात. आणि ह्या हॉस्पिटलांत फक्त एक दोतोर बेश्टो तपासलो हें केलें आनी व्हर रे ताका बांबोळे, व्हर रे ताका हेतूर कसले बारीक हेका करतात. हेंचेर तुमचेर जर एक्सरे काडपाक मनीस ना हे ना जाल्यार हे हॉस्पिटलाचे फायदे कितें? तितूर करून आमी मेन मागलेले आहात तेंच्या कडेन हार्टाचे आतां जे लोक वाडलेले आहात हांगा पेशंट ते भरपूर प्रमाणात वाडलेले आहात. आणि प्रत्येक हेका प्राथमीक म्हणटा पयलीं हांगा हाडटात ते. आमच्या लोकांक जर लागीं खंय पडटा तर हे हेल्थ सेंटर. आणि तेका लागून हांगा एक दोतोराची आमी मागणी केल्ली. हेल्थ जे हार्टाचे कितें जे आमकां हे जाय आशिल्ले फॅसिलिटी ते हांगा मेळपाक जाय आसले हे मागले. त्या भायर आमी प्रेग्नंट हांगा जे लोकांक लागून हांगा खुबशे बायटींग कितें प्रॉब्लेम जालो जाल्यार प्राथमीक हांगा मेळपाक जाय तांकां ते मेळना. जे उपचार करपाक जाय आसले ते मेळना. त्या लोकांक त्या पेशंटाचे चड हे जाल्या उपरांत तांकां ते हांगाच्यान परत ते डायवर्ट दुसऱ्या हॉस्पिटलांत करतात. तो पर्यंत तेंचेर खंय तरी हे
अशे अपघात जावं शकतात की ते बावडे खंय तरी पेशंट खंयचे प्रेशर देवलो आनी कितें जालें परत ते पेशंट तेंची ह्या परिस्थिती जी हें आसता शिकपण ते वाडटा तेंचे पूण तेका लागून सुद्दां आमी ते आमचे हांगा खाटी आसात सगळे म्हटल्यार ते हांगा दोतोर जे तांकां हे दिवपाक जाय उपचार करपाक जाय ते उपचार जायनात तेंचे तेका लागून हांगाच्यान ते म्हापसा व्हरचे पडटा बांबोळे व्हरचे पडटा पूण ते सुद्दां प्राथमीक म्हटल्या उपरांत ते उपचार जावपाक जाय ही तेंच्या कडेन मागणी आहा आनी हे म्हाका दिसता हेल्थ आमचो मिनिस्टर आहा तेणी जशे बाकीच्या हॉस्पिटलांक जशे विजीट दिता आनी बाकीच्या हॉस्पिटलांचे जशी खोलोवन चवकशी करता तशी हे आमच्या कासारवणे हॉस्पिटलाची पूर्व हॉस्पिटल जे आहा तेची ही चवकशी जावपाक जाय अशी आमची मागणी आहा